मंदिराचो म्याव रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिराचो म्याव रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवंक आशिता तुका मेळोवंक मात्रेता तुझ्या वेंगीर रावन आसरो घेता तुका पळोवंक आशिता तुका मेळोवंक मात्रेता तुझ्या वेंगीर रावन आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू सशी जिवीत जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक एक आशा म्हणली आसा तरातराची आशा पण सगळ्यांक अशी एक आशा आसा खंयची ती आशा दुडवाची आशा पयशांची आशा ग्रेस्कायची आशा ह्या संवसारांत हांवें ग्रेस्त जायचे दुडू कमायचे म्हणून म्हणली आशा पण आज तुका म्हाका आमकां कळटलें कसली आशा तुजी आनी म्हजी आमची जायची कितें आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना पुंजयचे म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां आज दाखोवन दितलें देखून ह्या संवसाराक पळोवन हेरांक पळोवन संवसाराची आस्त आमी पुंजयल्या तर देवाक ती मानवाना आमी पुंजय सर्गींची देणी ती देणी पुंजोवंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्साना मागया ती देणी पुंजोवंक हेरांक आमी दाखोवंक या शिकोवंक सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांतून तूं तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध त्या पासून सदांच हांव खुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करन म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणच्या जिविता पाव Sumia kakrutka Sumia kakrutka Krista kakrutka Krista kakrutka Sumia kakrutka Sumia kakrutka महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांततेच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शिरे तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळुतका तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मारून घे कित्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गीच्या बापा ग्रेस्त जावन आसलो तूं दुबळो जालो आमकां दुबळ्यांक ग्रेस्त करच्याक देखून सर्गीची ग्रेस्त काय कितें म्हणल्यार तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां दाखोवन दिलें आसता तीच ग्रेस्त काय आपणावंक
आमकां आमी खालतिकान तुज्या उतरा प्रमाणे जियोन जसो मोग करूंक आनी पटला करूंक आनी देणे आपणावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. उपदेशकाचो पुस्तक अवस्वर 5 ओळ 9-19 पर्यंत. दुडू असो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. ग्रेस्त काय असो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. हेय व्यर्थ. जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्यांची संख्याय वाडटा. ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धनयांक कितें फायदो. वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगात न्हिदता. पूण ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. सुर्यापंदा हांवें देखला ते एक व्हड वायट हें. पुंजावन दवरलेली ग्रेस्तकाय तिच्या धनयाचे दुखी कारण जाता. खंयच्याय एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायत जाल्यार ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातांत कांयच आसचें ना. जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरोंक शकचो ना. हें एक व्हड वायट. जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो तर वाऱ्या पासत वावून ताका कितें फायदो. तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत कंतीन दुकान पिडेंत आनी बेजारायेंत सरतलो. देखून हांवें बरें म्हूण वळखून घेतला तें हें. देवान मनशाक दिल्ल्या 2 दिसांच्या जिवितांत जेवन पियोवन आनी सुर्यापंदा आपणे केल्ल्या वावराचे फळ बघून संतोश भरीत जावचे ताका हिताचें. कित्याक हें तसो वांटो. ज्या मनशाक देवान ग्रेस्तकाय आनी संपत्ती दिल्या आनी तांचे वरवीं संतोष भोगोंक समर्थी दिल्या आनी जो मनीस आपल्या वांट्याचो स्विकार करून आपल्या वावराच्या फळा वरवीं संतोष भोगता ताका देवाचेंच एक देणें मेळ्ळां. आपले जिवीत 2 दिसांचे म्हूण तो चिंता करचो ना. कित्याक देव ताका ताच्या काळजाच्या संतोषान मग्न जावन रावंक दितलो. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. स्तुतिया आमी पयले देवाचे रास ताचे सल्वासा. सर्वस्व आमकां देव दितलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळ 19-23 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 19-23. सर्गार पुंजोवची दिरवीं. संवसारांत तुमकां दिरवीं पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीट खाता आनी सोरखान नांगाल नागयतात. पूण दिरवीं पुंजया सर्गार. थंय कलम मांडना कीड खायना आनी सोरखान नांगाल नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जाती जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडूच काळोख जायत जाल्यार काळोख असो कितलो भिरंकूळ जायनाय. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका ख्रिस्ता.
खंयसर दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. खंयसर तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. सर्गेंची निर्मी पुंजोवंक जेजू सरशी आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आदल्या म्हयन्यांत हांगासर सुमार 60 आनी 9 जाणां वस्ते रेत्रेक आसली. आनी त्या वस्ते रेत्रेन बॉम्बे तावन थोडी आयिल्ली. आनी बॉम्बे तावन आयिल्ली एकली भयण फानिटा म्हणली भयण काल तेणें म्हाका मॅसेज केल्या. काल म्हज्या वॉट्सॅपाचेर तिची मॅसेज आयल्या, फादर म्हाका कुटुंबाच्यांनी सयऱ्यांनी इश्टांनी जायत्यो काणयो दिल्यात, गिफ्ट दिल्यात. आय हॅव रिसिव्ड सो मेनी गिफ्ट्स फ्रॉम सो मेनी पीपल. जायत्यो काणयो गिफ्ट्स म्हाका मेळ्ळ्यात. पूण म्हाका वर्ती काणीक मेळिल्ली थंय पुनरुरांत. भोव मोलादीक काणीक तुमी दिल्या म्हणाल. हांवें कसली काणीक दिल्या, आयिल्ल्यांक कोणाक काणयो दिना. पूण म्हाका म्हज्या जिवितांत मेळिल्ली वर्ती काणीक, मोलादीक काणीक, भोव सोबीत काणीक तुमी दिल्या. आनी ती काणीक जावन आसा जेजू म्हणा ताणें. आनी ती काणीक जावन आसा तुमी जायत्या काणयो दितात न्ही, गिफ्ट दितात न्ही, बरीं बरीं गिफ्टां दितात न्ही, मोलादीक गिफ्टां दितात न्ही, आनी संतोश पावतात हांवें बरी काणीक दिल्या म्हणून. ह्या काणिकांक मोल ना भाव भयणी. आमी तुमच्या कितल्याय मोलादीक गिफ्टांक, आमी तुमच्या खंयच्याय बऱ्या बऱ्या काणिकेंक मोल ना. आमचे मदें भाव रोनी बसून आसा. तो हरयेपुटी रेजर आयिल्ल्या वेळार हांगा सेवा करतल्यांक या चोम्याच्या सेवेंत असल्यांक काणीक काडून येता. हांवें सांगलें कित्याक बाबा रोणी, हें कित्याक, आमकां गरज ना न्ही फादर, तुमी आमकां बऱ्यांतलें बरें दिलां. आमच्या जिवितांत बऱ्यांतली बरी काणीक तुमी आमकां जोडून दिल्या. हें कांयच न्ही, हें तुमच्या गरजे खातीर मात्र आमी हाडून दिवचें म्हणून ताणें म्हणचें आसा. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणाक आमी मुखार दवरला. कोण तुजें दिरवें, कोण तुजी आस्त. आदल्या म्हयन्यांचं जाल्लें घडीत हांगासर तुमच्या मुखार आमी दवरलां. भाऊ एंड्रूनी म्हाका सांगिल्लें मात्र न्ही, ताणें म्हाका फॉरवर्ड केलें वॉट्सॅपाचेर. व्हडलो आस्पत्रेचो मालक करोडांची आस्त ताका आशिल्ली. जाल्यार ताणें 2.5 करोड कोणाक रीण दिल्लें. तांणी दिता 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 म्हणून फाटीं दिनासतना सुमार वर्सां गेल्लीं. देखून फाटीं दिनातल्या खातीर तांणी कितें केलें, जीवघात केलो. ह्या 2.5 करोडां खातीर ताजे कडेन आसली करोडांची आस्त दोळ्या मुखार आसल्या रे, ताणें जीवघात केलो. आनी जीवघात करतना मरोवन ताणें बरोवन दवरलें खंय. हांव मेल्ल्या उपरांत तरी हांवें दिल्ले पयशे म्हज्या बायलेक आनी भुरग्यांक दिया म्हणून. साबारपणी आमी तुमकां सांगलां. ಶಿವರಾಮ್ ಕಾರಂತ ನಿಂಗಿ ಮುಳ್ಳಿ ಉತ್ತರ. ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆಸ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ನಿಮ್ಮ ಆಸ್ತಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ. आज आमी पुंजयता बाबा बीन, पुंजयता. आमकां सगळ्यांक पुंजोवची संवय आसा न्ही. सॉरी, मॅथ्यू 6:26 तावन वाच. पळया अंतराळाची सुकणी, अंतराळाची ती सुकणी ती ओंपिनात, लुविनात वा तुपी आनी पुंजयनात. आनी तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तर तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्हय. पळया न्ही, देवाचें उतर सांगता. सुकणी उत्तीम, आमी उत्तीम. देवा रचलेली रचना, मनजत्यो, सुकणी, सावजां, ह्या मासल्यो, जीवदाळ्यो उत्तीम गे आमी उत्तीम. देवा कोण मोगाची, संवसार मोगाचो की तूं आनी हांव मोगाची. देखून आमी म्हणटा पळया ते सुकणी अंतराळा वयली, ओंपिनांती लुवानांती रास करिनांती, तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसोनांगी. कंडी जावन सर उत्तीम तुमी तांच्या की. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. पूण देवाचें उतर आयकनातलीं मनशां, संवसाराक लाभदाल्लीं मनशां कितें करतात, पुंजयतात. पूण देवाक वळखाल्लीं, देवाचेर भावार्थ बरो सपातीन विश्वास दवरून जियेतात. रसुल्लो देव तुका आनी म्हाका
रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखाणुया धन्या देवा. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखाणुया. कितें वाचलें? तांच्या जर तुमी उत्तीम, तुम्ही तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम तुम्ही हांव आनी तूं आमी ताच्या सारक्याची सुरपाची ताची भुरगीं त्या रसने प्रास कितली उत्तीम. तुमचे मध्ये कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी वाट सोडोंक सकत. आज आमच्या आवक आमी उणें करून घेता आमच्या चिंता वरवीं. डॉक्टरान तुमकां सांगू नये, यू आर टेकिंग टू मच टेन्शन. न्ही चिंता चड जाल्ल्या वरवीं, कंत चड जाल्ल्या वरवीं आनी बेजाराय चड जाल्ल्या वरवीं आमच्या आवक उणें जाता. देखून देवाचें उतर कितें सांगता? सदांच संतोशान जियेया. सोम्या समें फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचपा 4:4. हर एक घडी तुवें आनी हांवें सोम्या समें कितें जायचें? ऐका, सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष सदांच तुम्ही संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता, परत्यान हांव सांगता, संतोष पावा. देखून साबार जाणांच्या पिडेक ह्या दिसान वखात कितें जाणान गी लाफिंग मेडिसीन. देखून थोडे पिशां बरी मैदान असतात ती असली तुमकां एकटे शॉक जालो कोण ओ कितें अशें आसता म्हणून. तो संतोष नाही, ओ असली संतोष खंयचो? संतोष उक्कुत्ते, संतोष उक्कुत्ते, ಸಂತೋಷ ಓಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಓಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಓ ಸಂತೋಷ पयशांक मेळना बाबा. दूड वावर मी वो संतोष मोला घेवंक जायना. देखून देवाची उतर कितें म्हणटा वासपर्त्यान? सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. देखून आता फाटल्या निरंतरी 8वो दीस आनी फाल्यां 9वो दीस. म्हयन्यांत हे पुटी आमचे 9व्यान चलता हांगा 9 दिसांचे. सोम्या सवय न्ही सांता भक्ता सवय. वडोल बरें सांगलां बाबा विक्रमान. जेजू मात्र सगळ्यांचे हात उक्ते दवरून आपणातय आपयता. उरिल्ल्याचे सगळ्यांचे हात जेजू मुखार आनी तुमकां तुमकां सत कळीत जाता. ह्या एका ल्हानशा ताच्या शिकोवण्यात ती सत तुका आनी म्हाका आमकां उगडाप्यान जाता. जेजूचे हात कशे आसत? जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू. खंयच्या सांताचे सांतिनीचे मरयेचे हात अशे आसात ते असले पळयले ते तुमी. तांचे हात कशे आसात? कोणा मुखार? रसनारा मुखार तांचे हात जोडलेले आसात. तांणी विनंती केली, तांणी कृपा जोडली, तांणी कालत्या पोरान देवाचो आदार आशिर्वाद जोडलो. तांचे तांव शिका, नाजाल्यार अशें तरी देवाचें उतर आयकून शिका. संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता सोम्या सवें रावन संतोष पावा. देखून कोलोसाकारांक पयल्या पत्रांत वचप 3 ओळी 1 आनी 2 सांगता संवसारी वस्तूंचेर गमन दवरी नाकात म्हणटा देवाचें उतर. तुमचे गमन संवसारी वस्तूंचेर दवर नाकात. कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात, जर तो जिवंत जेजू सवें तुम्ही जिवंत आसात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. पळया न्ही तो जिवंत जाला, महिमेवंत जाला, जैतेवंत जाला, बापाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक देखून संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना दिनाका म्हणटा देवाचें उतर. संवसारी वस्तूंक आज आमकां कंत संवसाराचें न्ही. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पंगोवचें, कसलें काम करचें, खंय वयचें, कोणाक मेळचें. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया.
आणि कितले बटे उल्लेख केला ಮೊರ್ಸು ಮುನಿಸ್ ಕಿತೆ ಮುಟ್ಟ ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಮುನ್ ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ನಂತರ ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸು म्हणून हांव मेल्यार म्हज्या बायलेची भुरग्याची गत कितें जायत म्हूण चिंतच्या बदलाक हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजी गत कितें म्हजो जागो कितें म्हजी स्थिती गती कितें हांव येता खंयसर हांव कितें जाता म्हणलें चिंतून पळया देखून संवसारी वस्तूंचेर संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया पूण आमचे आसातूच दोळे संवसारी वस्तूंचेर सकाळी उठल्या घडी तो न्हिदता पर्यंत आमचे दोळे आसा संवसारी वस्तूंचेर जाग्यांचेर घरांचेर खाणाचेर जेवणाचेर न्हेसणाचेर मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें दोळो कुडिसो कितें म्हणून दिवो म्हणून आनी ह्या दोळ्या वरवीं आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं आज आमकां खंय वेलां ह्या दोळ्यांनी दिश्टीन देखून संवसारी वस्तूंचेर गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया आनी उपरांत पंचवी वळ ह्या पासत देखून कोण तांचे मन सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरनासा ह्या पासत तुमचे ते आसलेल्यो संसारी कुशालायो ओडण्यो हुमटून काडा जेन्ना तुजें मन संसाराचेर आसता संसारी कुशालायेचेर तुजें मन वडटा देखून तुमच्यो संसारी कुशालायो ओडण्यो हुमटून काडा आनी व्यभिचार अनिष्कळपण कामाचार खोट्यो ओडण्यो आनी अपस्वार्थ कितें जावन आसा अपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा अपस्वार्थ देखून हांगा वस्ते तरे वेळार आमी तुमकां दाखोवन दिता तुका स्वार्थ आसा तुजें तें गर्व आसा तुजें तें अहंकार आसा त्यो चड बोंब्या बरी त्या गर्वाची तूं पुजा करताय त्या अहंकाराची तूं पुजा करताय त्या स्वार्थाची तूं पुजा करताय त्या तुज्या मस्राची पुजा करताय आनी देखून तुवें तुजे भितर हांड दवरलाय आपस्वार्थ जावन आसा एक तराची बोंब्या पुजा एका तरेची बोंब्या पुजा आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें ग्रीड म्हणटा आमी आशा म्हणटा आमी पळया न्ही गे आज व्हडली बोंब्या पुजा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसची आपस्वार्थ जाय हें जाय तें जाय सगळें जाय पळयलें जाय देखून देवटी बाबा एंड्रू सांगलें न्ही घोव ताज्या बायलेचो हात धरनंत चलतलो म्हणून कितें आसा बाबा तुज्या बायलेचो तितलो मोग गी तुका तुजो हात धरनंत येताय खंय गेल्यार आज सोडल्यार खंयच्या दुकानाक रिकता म्हूण सांगूंक जायना सायबा म्हणालो आज सोडल्यार खंयच्या दुकानाक रिकता म्हूण वय देखून तुमच्यो कुशालायो संवसारी कुशालायो आनी कितें करा हे सगळ्यो ओडण्यो सांडा आनी उपरांत 7वी 8वी 9वी वळ कितें म्हणटा एका काळार असले आतुरायांनी तुमकां वेडो घाल्लो जावं पण हांगा आसल्या तुमकां आतां त्यो ओडण्यो नात त्यो कुशाल्याच्यो ओडण्यो नात हांव सांगता उक्त्यान सांगता पूण ह्या फुडें ती येवंक सोडिनाकात आमकां संवसारी कुशालायो नात 27 वर्सां दोन ह्या कामांत हांव निरंतर हातूं मेतेर जावन आसा नात आमकां खंय पार्टेक वचोंक आमकां नाका कोणें आपयल्यार आमकां वचूंक नाका कित्याक आमचो संतोश हांगा जेजूस आमचो संतोश हांगा जेजूक वळख केल्लें आसा वय मू वय की न्ही हर एक शुक्रासन सगळो दीस आमकां संतोशाचो दीस वय की न्ही दाबाचो दीस वय की न्ही संभ्रमाचो दीस वय की न्ही उल्हासाचो दीस वय की न्ही आतां 8वो दीस निरंतर अशें आमी उबे रावन तुमच्या मुखार उलोवन भोवमान आसा थकले दिसता पुरासन आसले दिसता देखून आदी जावन आसलें जावं प्रो आदी एका काळार असले आतुरायांनी तुमकां वेडो घाल्लो खंडीत घाल्लो 27 वर्सां पयलीं असले आतुरायान म्हाका वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या वडण्या प्रमाणे तुमी जीव नासल्या खंडीत जावन खंय पार्ट्यो खंय संभ्रम खंय आचरण खंय आजे सांगता ताजे सांगता हांचे सांगता न्ही रातभर पिवन नाच करन गम्मतां करन आसलें हांव आनी पूण आतां राग क्रोध खरी मस्त निस्कुचार आनी गाळी सोवे हे सगळें तुमी पयस करा
व्हडल्या एका भयणीन म्हळें न्ही गे हांगासर उक्त्यान हांवें सांगलें म्हजो राग म्हाका नाका, म्हजो मोसोर म्हाका नाका, म्हजो द्वेश म्हाका नाका, म्हजो अहंकार म्हाका नाका. ते पळय उक्त्यान तोंडाच्या उसारणे वरवीं आनी काळजाच्या भावार्था वरवीं सकट भावार्थ्या मुखार उसारलें देखून आतां घराक गेल्यार म्हाका राग येना, गर्व येना, अहंकार येना, मोसोर येना न्ही. हांवें देवाच्या तेंच सांगता राग, क्रोध, क्रोध, खरी मस्त, खरी मस्त, निस्कुचार निस्कुचार आणि गाळी आनी सोय गाळी सोय. हे सगळे तुम्ही पयस करा. 27 वर्सांनी म्हाका एक पोटी तरी गाळी सवयल्ली म्हाका उडासना. तो हाज्या पयलें उठुल्या बसला गाळयांचो शिरापत येतालो. आतां शिकोवण्या वेळार जाल्यार ती गाळ आसल्यार हांवें तुमकां सांदी करून सांगची डे म्हागा म्हणून ती काडूंक उसारूंक म्हाका च्या पुता म्हणून काडूंक उसारूंक सयत म्हाका नाका भिरांत. देखून तूं शिकोवन दिता तुमकां समजुच्या खातीर येता गो डे न्ही च्या पुता न्ही तें तुमकां समजता. पूण हांवें गाळ उसारले तुमकां बरी संदी जोडणे बरें येता. संदी जोडणे कन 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 सोय जाल्ल्यांक बरें कळटा न्ही. एका काळार आशिल्लें पूण आतां सगळें तुमी सांडलां. एकामेकाक फटय नाकात. देखून एकामेकाक फटय नाकात. कोणाची दिश्ट कोणाची नदर सर्गीच्या वस्तूंचेर आसात ते फटयनात, नागयनात, कोणाचें लुटिनात, अन्याय करिनात, आपारसिनात, बदलाक दितात. त्याग त्याग. हांवें तुमकां एक फावटी सांगिल्लें न्ही एकलो म्हणटा म्हाका सर्गाक वचूंक जाय, सर्गाक वेची करन्सी खंयची म्हणून, सर्गाक वेची करन्सी खंयची म्हणून. ताका आनी एकलो म्हणालो सर्गाक वेची करन्सी खंयची म्हळ्यार आतां इंडियाची करन्सी सर्गाक वचोंक उपकाराक, अमेरिकाची करन्सी सर्गाक वचोंक उपकाराक, ह्या खंयची चीनाची करन्सी सर्गाक वचोंक. पूण इंडिया तावन अमेरिका वचचें जाल्यार इंडियाची करन्सी आमी कितें करीच रुपये आशिल्ले डॉलरांत कन्वर्ट करचे वय मू. आमी दुबय वचचें जाल्यार रुपये आशिल्ले दिरामांत, कुवेट वचचें जाल्यार रुपये आसले डिनारांत वय मू. आनी जापानाक वचचें जाल्यार रुपये आसले येनांत, येन म्हणटात न्ही कन्वर्ट करचे वय की न्ही. ते सर्गा वचचें जाल्यार हांवें कितें करीत जाय तुजी करन्सी संवसारीक करन्सी तुवें बदली जाय. कशी बदली जाय पुनांत बदली जाय. पुना वचून न्ही पुनांत म्हळ्यार आतां पुनांत बदली जाय म्हळ्यार सकट आतां पुनाची टिकेट काडूंक आहात. पूण रुपये आसलो कितें जायचे, आस्त आसलें कितें जायचें, ग्रेस्का आसलें कितें जायचें, दुडू आसलो कितें जायचें पूण क्षेत्र म्हणटात पळय पूण. तर पूण जोडल्यार आमी खंय वता, पूण जोडून आमी खंय येता. देखून हर एकल्या कडेन कितली ग्रेस्काय आसा जाल्यार त्या ग्रेस्काय वरवीं पूण जोडा. तुमची कितलीय ग्रेस्काय आसूं दी, तुमचे कितलेय कितें म्हणटा ते पयशे दुडू आसूं दी, तुमचे कडेन कितल्योय वस्तू आसूं दी, त्या वस्तू मुखांतर त्या ग्रेस्काय मुखांतर त्या दुडवा मुखांतर तुमच्या जाणवाय मुखांतर कितें जोडा पूण जोडा. आनी ते पूण तुका आनी म्हाका आमकां घेवन व्हरता पुण्या क्षेत्राक न्ही सर्गीच्या राजाक. देखून दोवायच्या शुभ वर्तमान आमी आयकता. माते वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 वळी 19 तावन 23 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 to 23 ऐका. सर्गार पूण जावची दिरवी. खंय पूण जायचे. कोण अकाउंट ओपन केला. तुम्ही तुमचे अकाउंट सर्गार ओपन करा न्ही बँकांत. सांगला जायते बटी LIC करा. कितें करा LIC पॉलिसी करा. लाईफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन नाही, लाईफ इन क्राइस्ट म्हणली पॉलिसी करा. लाईफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन आमकां नाका. हांवें सांगलां तूं मेल्यार LIC पॉलिसी केल्या लाईफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशनाचें कितले की लाख 5 लाख कितले तुजें प्रिमियम बांदून 1 लाखी बांदून मेलो हार्ट अटॅक जावन 5 लाख कोणाक मेळटात पयले भुरग्यांक वय मू. तुका फायदो आसा. पूण LIC लायफ इन क्रायस्टांत तुवें पॉलिसी केल्यार तूं केदाळा मेल्यार कंत बरी ना जाल्यार कंत भरूंक आसा. लायफ इन क्रायस्टांत शुक्रारा ह्या शनिवारा ह्या म्हयन्याक एक फावटी ह्या वर्साक 5 दीस कंत भरूंक तूं सगळे कंत बरी ना जाल्यार ताच्या पयलेंच तूं वयर गेल्यार पॉलिसी कोणाक, ताचो फायदो कोणाक. देखून हांगा बरयलां. कितें बरयलां.
सरगार पुंसावची दिरवी सरगार पुंजोवची देणी संवसारान तुमकां दिरवी पुंसय नाका व्हडल्या जेजू सांगला जेजूक बँक अकाउंट आसले जेजूक आस्त आसले जेजूक ताजे म्हणलें कितें वांटो आसले जेजून ताका वांटो दिल्लो बरोवन दिल्ले ना गे बदलाक आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्व 12:13 तावन 15 पर्यंत ऐका लूक चॅप्टर 12 वर्स 13 to 15 वयर कितें बरयलां एक ग्रेस्त पिशाची ओपार ग्रेस्त पिशाची ओपार खंय ग्रेस्त पुरे पिशे खंय अब हांगा कोणी ग्रेस्त आसल्यार म्हाका माफ करा हांवें खाली बरें येयलें वाचून सांगलें कित्याक तुमी जाणात एक दीस सरदारजी येता ताणें बरें येयल्लें आसलें पडणेवाला गदा है म्हणून बरें येयल्लें आसलें ताणें वाचलें पडणेवाला गदा है आनी वाचलें देखून ताका राग आयल्याक ताणें कितें केलें उज्जिलें आनी बरें लिखनेवाला गदा है म्हणून पयलें वाचलें देखून तो कितें जालो कत्तें जालो ताका कळ्ळें हांव वाचलें आनी कितें जालो बरें येयल्ल्याक शिकयता बुदू म्हणालो कितें केलें उज्जिलें लिखनेवाला आतां हांव तुमचे मुखार कांय वाचून सांगना काल म्हणटा म्हजें कांय सांगना बरयलें सांगता कितें बरयलां एक ग्रेस्त पिशाची ओपार ग्रेस्त पिशाची ओपार पिसो कोण पिसो ग्रेस्त मनीस पिसो आनी कितें ती ओपार ऐका तवळ जोम्या मदलो एकलो जेसू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवं आज कितले जण आसात ह्या संवसार आमच्या कोंकणी समाजांत आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी आसात निमाण श्वास पर्यंत आस्त वांटून दिवंक नाका आनी ती मेल्ल्या उपरांत भुरगीं झगडटात एकलो म्हणटा हांव दस्खत दिना एकलो म्हणटा हांव सायन घालिना हांगा कोणी तुमच्या भितर आसा जाल्यार तुमी मरच्या पयलीं दिया आनी बरोवन दिया आनी सगळींची आस्त तुमी आपणाया आज कितले जाण आसात निमाणी घडये पर्यंत तुजे म्हणजे आमचे दीस कितले उरले आज गी फाल्यां गी खंडीत वचोंक आसा शुअर वय मू वचोंक आसा की ना ताज्या पयलें तुजें काम कर न्ही कोणाक कितें दिवंक आसा दिव न्हू बरोवन तांच्या नांवार कर न्हू वच न्ही शांती समाधानान मोर न्ही व्हरूंक आसा येताना व्हरूंक आसा आमचें जुमळ्ळें खायना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेखदा आमचें जुमळ्ळें खायना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात देखून कोणाक कितें तशें आसा जाल्यार सोडिना मूठ सोडिना म्हणटात थोडे हांगा जीव गेल्यार मुठीन काल्या तिजोरीची चावी आनी काल्या हांगा देवाचें उतार आयकून तरी हांगा आसलें तुमी जेजू समोर करतलें तुमी देवाचें उतार स्विकार केल्लें तुमी जेजू कितें खुशी व्हरता वास तवळ जोम्या मदलो एकलो जेसू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग पळय न्ही जेजू अशें येयला संवसारीक गरजोकान घेवन आनी जायते सांगलां जेजू अशें वय म्हणी संवसारीक गरजकान घेवन आयलो जेजू कांय वकील या एडवोकेट या जड्जी म्हण चिंतून जेजून कितें म्हळें जेजून ताका जाप दिली इष्टा तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला जेजू त्या खातीर येवंक ना तुजी वास्त वांटे करून दिवंक या कालें तुमचे मदें तें राज्य संधान करूंक तो येवं ना देखून आमी जायते सांगला डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस ताजे वरती आस्त ना ह्या एका जाग्यार मात तुमकां उलो दिवचो दुसरे कडेन म्हणटात हे या बरें जातात हे या बिझनेस बरें जाता हे या तुमी ग्रेस जातात हे या तुमी बरीं जातात पण ह्या एका जाग्यार आमी उलो दिता डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस जेजू सरशी ग्रेस जावंक भलायकी जोडूंक तुमच्या जाग्याचे कालें इत्यार्थ करूंक आनी कालें संवसारीक गरजोकान घेवन हे नाकात जेजू सरशी येया जेजू सरशी जेजू कापडा तुमी येया जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी ताका उलो मारा ताका लागली बेजाराये निरासल्या
ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा बेजारा ये निराश. देखो जेजू मेळ्ळ्यार सगळें मेळ्ळें भावा भयणी. जेजू तुका मेळ्ळो तर ताजे वनी वर्तें देणे वर्ती कितें म्हणटा आस्त ग्रेस काय दुसरी ओडवी काय ग्रेस काय म्हाका सरखेत्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरे जाय ओडवी काय ग्रेस काय म्हाका सरखेत्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. पळया न्ही की स्वता आमच्या मुखार आसात मोतयां बरीं आसात मोलादीक मोतयां. आनी ताका जेजू कितें म्हणालो बाबा इष्टा तुमचे मध्ये न्याय नीत तुमचे मध्ये न्याय नीत करूंक वा वांटे करूंक या तुमचे वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला उपरांत तांकां तशें म्हणटा मात्र न्ही सत्राय दिता. कितें सत्राय दिता आतां हिका 13वी वळ पळया सर्व तराच्या आपस्वार्थातावन अलग रावंक सत्राय घेया. हर एकल्यान हांगा हें उतर तीक्ष्णान घेजय सर्व तराच्या आपस्वार्थातावन अलग रावा नाका. ती ग्रीड म्हणटा आमी नाका ती आशा आमकां नाका. आपस्वार्थ सर तराच्या आपस्वार्थांत पयशांचे आपस्वार्थ जावन दी कानाचे जावन दी नेसनाचे जावन दी जाग्याचे जावन दी घराचे जावन दी या खंयच्या कामाचे जावन दी या काम करतना प्रमोशनाचे जावन दी खंयच्याय तराच्या आपस्वार्थांत अलग रावा. तुम्ही ट्राय करनाकात. तुम्ही प्रामाणिकपणान विश्वासीपणान वर्त्या मोगान तुम्ही सेवा करा. तुमच्या त्या सेवेक प्रतिफळ देवूच दिता. तुझ्या वावराचें फळ तूं खातलो म्हण देवाचें उतर सांगता की ना. कीर्तन 120:8 वळी 1 ऐका. तूं प्रामाणिकपणान वावर करताय तूं कितें म्हणटात विश्वासपणान तूं तुजी कितें वावर करताय काम करताय तर देवाचें उतर सांगता तुज्या वावराचो फळ तुकाच मेळटा. ऐका जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता कोण तो मनीस सरस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी कोण तो मनीस सरस्पराच्या वाटांनी चलता तो भागी तो मनीस भागी. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. आज तुवें जोडिल्लें कोण कोण खाता वैगी न्ही. हाच्या पयल्या वचपान तुमकां आयकूंक मेळटलें. जोडिल्ली आस्त कोणा कोणाची जाता. देखून जेजू म्हणालो सर ताच्या आपस्वार्थांत अलग रावा. देखून आतां पाटी हे शुभ वर्तमान एक संवसारांत तेरवी पुंजय नाकात. कित्याक पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना घाल कान्ना घाल नागयतात. परस एक व्हिडिओ हांवें पळयलो कितल्याक वर्सां पयलें 1918 कितें व्हडली शीप बुडिल्ली खंय. आतां ती दर्याच्या तळांत तांणी वचून पळयल्या पुरो भांगार पडला खंय दर्याच्या. तें भांगार कोणाचें त्या शिप्पाचेर वय मू कोण पयन करता ते आसा ते. आतां कोणाक मेळना. आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो खंय कितें खंयच्या हाका तूं इराकांत खंय कितल्याक वर्सां पयलें तो व्हडलें शहर आसलें आवर येवन आनी सगळें येवन पुरें बुडिल्लें. आतां पुराय कितें जालां त्या सरोवरांत उदक उणें जावन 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 पोंदा गेलां आनी हें शहर वयर आयलां आनी तेजो त्या शहरांत पुराय कूड आनी आसलें पुराय तांणी सोदून काडलां. गेलां सत्यानाश भाव भयणीनो. काला म्हणटा मात्र न्ही कितें जाता कीड खाता आनी सोर कान्ना घाल नागयता. कितले नोट दवरले भितर दवरले किडीन खावना. उडोल बाबा विक्रमान सांगलें गेलें डिमॉनिशन आयलें तें आनी सगळ्यांनी मागीर ताका मोल ना म्हणून पुरो पुंजयल्ले नोट चेंज करूं जावना. मागीर खंय न्हंयत उडयल्यात बांयत उडयल्यात आनी खंय उज्यांत उडयल्यात. देखून जोडिल्ली आस्त पुंजयल्ली आस्त एकच नास जाता. कोणाक कोणाक तें मेळटा. कीड खाता कलम म्हणटा सोर कान्ना घाल. ह्या दिसांनी तुमी जाणात ह्या लॉकडावना उपरांत कामां नात जायत्यांक. कामांत गेल्यांत वय की न्ही. जायत्यांक कामां नात. तांचे बिझनस बंद जाला वय मू. त्या वरवीं सोरी पोटाच्या बुके खातीर ह्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आज काम ना. दिसपट्टो ग्रास सोडूंक वाट ना. देखून आज जायत्यांनी चोरी करूंक सुरू केल्या. सोर कान्ना घाल नागयतात. तुजे कडेन आसतत ना जाल्यार तुजे कडेन सोरूंक काही ना जाल्यार. हांवें सांगलां तुमकां आजुनी पर्यंत हांव चिंतेन आमच्या घराक मांय घराक आजून पर्यंत बीग आसा म्हणून.
तुम्ही बीक काल्याक म्हणटात दारत नातले. आमच्या घरातही दारत नातले. आतां काय भावान दार केला हांगी घालून गोत्तू ना म्हाका. दारत नातले कित्याक भितर सरूंक काय नातले आतांय ना. खंय वाचले आमी पयलें दारां आयलीं खंय ताचे उपरांत बीग आयलीं खंय. आतां बीग येवन दारां येवन काय लायला कोड आयला खंय. कोड कोड दारां पडयेत बिगाय पडयेत कोड तितून पर्यंत मनीस पळया न्ही कोणाचेर वंदन जेता कोण तुजी भद्रती. आज या कोड म्हणून या बिगा म्हणून लॉक म्हणून लॉकारा म्हणून कोणाक भद्रती घेवन तुमी जियेतात. कोण जाय जे तुजो आसरो. आसरो म्हजो आदार म्हजो तंच म्हजो बरवसो. आसरो म्हजो आदार म्हजो तंच म्हजो बरवसो. हांवें सांगलां न्ही तुमकां पयलींच्या रितीर मंदिरांत हांव आसतना इतले पळय जालें न्ही 4 वर्सांनी ते जाल्लें डेव्हलपमेंट तुमी पळयतात. सो एकरे जाग्यार सक्कट जाय जाल्यो पुरे सावल्या त्यो. म्हज्या वडिलान म्हाका विचारलें आसा पूण मुखले हाका कितें म्हणी तुवें रेडी करून दवरला हिंगी म्हणालो. म्हळ्यार आतां मुखार चलोवन व्हरूंक फंड रेडी करून दवरला हिंगी म्हणटा. हांवें सांगलें आय बिलीव इन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हळें. हांव देवाचेर बरोवसून जियेता म्हळें. यू कांट ऑलवेज डिपेंड ऑन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हणालो म्हजो वडील. त्या दाळा म्हाका कळ्ळें वो देवाचेर वंदोवन जियेना वो खाली पयशांचेर वंदोवन जियेता म्हणून. पण आज जून पर्यंत ह्या घडये पर्यंत हांव कोणाचेर वंदोवन जियेता. खंय तावन येता आमकां आदार. किर्तन 120:1 खंय तावन येता तुका म्हाका आमकां आदार. ह्या 27 वर्सांनी केन्नाय तुमचे मुखार ह्या पयशांची गरज हांवें दवरले आमकां कांय उणें केलां देवान. खंयच्यान ती उणें केलां. कोणी एक फावटी तरी 27 वर्सांनी पयशांची गरज कोणाय मुखार हांवें. तुमी पळयतात न्ही बिग जेचेर तांची शिकोवन जाल्ल्या उपरांत कितें येता तांचें एकावंट नंबर येता गुगल पे खंय आनी कळ्ळें पे फोन पे आनी कळ्ळें एकावंट पे. आमच्या कितें आयलां फाटल्या 13 वर्सां जावन आसा कितें बरें लायका. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस परतावन येता म्हजो आदार. ताजें काम तुमी केल्यार तुमचें काम तो करता. म्हाका मेळिल्लो संदेश वो हें मिसांव सुरू करच्या पयलें जेजूतान म्हाका मेळिल्लो संदेश वो पुता तूं म्हजें काम कर तुजी सर काम हांव करता म्हणालो जेजू. आनी त्या खातीर पळया न्ही खंयचींच काम आमची बाकी उरोवंक नात कित्याक आमी निरंतर ताचें काम करना आसा. हे सत भाव भयणी न्हू. आनी तुमी ताजें काम करूंक नाका. तुमकां तुमच्याच म्हाका ते ताजो आस्रो सोदून आदार सोदून येता. देखून आमकां कंत हुस्को. पेद्रूचें पयलें पत्र 5:7 कितें सांगलां. 1 Peter chapter 5:7 तुमचो हुस्को मुजेर सोडा म्हणटा जेजू. आमी कोणाचेर दवरून बसता. आयका सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. पळया न्ही हांव धैर्यान सांगता. आतां 32 वर्सां जालीं व्हड मेळून 5 वर्सां कशीं गेलीं संवसारी जिवितांत सांगल्या बरी कर न्ही. पूण 27 वर्सां ताजें काम करून आसा. म्हजी सगळ्यो कंत हुस्को जेजूचेर. ना तुमचेर हांवें केन्नाय घाल्लो ना. खंयच्याय परिस्थितींत लोकांचेर भुरग्या भावांच्या भयण्याचेर परजेचेर हांवें घाल्लो ना घाली ना. कांय लाभ ना. कितें देवाचें उतर कितें उलो दिता सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. देखून आज जे ती पाती न्ही तो भावार्थ तो भरोसो तो विश्वास तितून पर्यंत कन्विक्शन म्हणाचे खाली उतराक न्ही हांव सांगता म्हण न्ही. आय बिलीव देरफॉर आय लिव. इफ यू डाउट यू आर आउट. आय बिलीव देरफॉर आय लिव. हांव सत मानता देखून हांव म्हणून हांगे जेजून मारताक जॉन चॅप्टर 11:40 जो आमच्या वांजालांत वचवर 11:40 तूं सत मानशी तर सत मानिनातल्यार कांय जायना. हें पळय काले म्हणटात पोक काडे म्हणटात सत मानिनातले. ऐका जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आनी कोण सत मानिनात कोण पळय म्हणटा पोक काडे म्हणटात तांकां लागतात पुराक काडेत. वय गिनिंगी पळया
देवाचे उतार तुम्ही सतमानी नातल्यार ಒಂದು ಪುರ ಪೊಕ್ಕಾಡೆ म्हणून एक दीस येतात बसून ऐकून मेळतात तांकां पुराय घडये घडये मेट्टा मेट्टांनी आसचे आक्काडेत आडांबे ओलांबे काले म्हणटा आडांबे सत मानशी तर देखून देवाचे उतर ह्या प्रमाणे सांगता मात्र आनी ते सत मानतना देवाचो आदर आशिर्वाद तुका मेळटा देखून आतां फाटी हे कलम म्हणटा कीट काता सोर काण्णां घालतात देखून पूण दिर्वीं पुंजया सरगार पुंजया सरगार सर्गींची दिर्वीं पुंजया सर्गींचे राज जावन दी तुजे आनी म्हजे आमचे कितें म्हणटात आस्त बदीक संवसारांतले आस्त आमकां न्ही भाव भयणीनो आमी आतां हाडलां गे तिमोथीचें पयलें पत्र आनी अवस्वर 6 वळ 7 ta 10 कितें म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 7 वळ अवस्वर 6 वळ 7 ta 10 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 10 आमी संवसार येत असताना वळ्यानी संवसारांत तुवें आनी आमी येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडवेत आनी असताना हो संवसार सोडून येता न्हय कांयच व्हरूंक शकचे देखून ना तेंकां तर हांवें केलां कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना मुजें म्हणलें गरदार मुजें रुपें भांगार मुजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच देखसो ना मुजें म्हणलें गरदार मुजें रुपें भांगार मुजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच देखचो ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना कितें हाडलां कोणें हाडलां ऐका आमी ह्या संवसाराक येताना कांयच घेवन येवंक ना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडवेत आनी हो संवसार असताना सोडून येता न्हय कांयच व्हरूंक कोण शकचे कितें ना व्हरता कोण हा कितें व्हरूंक जाता येताना लोरयो हाडून आयलाय येताना लोरयो भरून व्हरताय गे कांयच व्हरूंक ना वास मुखार तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक न्हेसोंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशी ससय दिव नांगी देवान तुका आनी म्हाका आमकां नांगी भूक लागतना खावंक जेवंक दिव नांगी आंग बोर काले मनसू घेवन न्हेसोंक उस्तर दिव नांगी तितल्यार आमी दादोशी पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले हा जायतो लोक ग्रेस्त जावचे आशेन आसले हॉकडावन हांवें सांगलां तुमकां एक पटी हांव हांगा संपिगे इगर्जेन रिती दितना 5 दिसांचे रितीन देखलो भाव आसलो हांवें देवाचें उतार काडना अशें तांकां विवास येता मागीर निमाणे आयलो आनी म्हणालो फादर तुमी सांगचें सारकें फादर गलपाचो दुडू आवराचें उदक गांवचो दुडू झरीचें उदक हें सारकें फादर सत फादर म्हणून मागीर तो म्हणटा गलपाचो दुडू आवराचें उदक गांवचो दुडू झरीचें गांवांत इल्लो जागो आसा इल्ली कितें तुजी कितें आसा कृशी आसा कितें पोसाप आसा गोरवांच्यान कितें आसा आमकां वोट करूं नांगे 8 जाणांक वोट केलां म्हज्या आवय बापायन कांय आसतना व्हडले बदीक ना कोणी कामाक नातले कोणी सांबाळाक नातले दीस पडतो ग्रास सोडून त्या दिसाक पानां इकोन पोपळां इकोन आनी कितें नारळ इकोन थंय सांत्यान बसून त्या दिसाक एक सेर तांदूळ आनी खाली इल्ली बरशीची माटली सांजेर आतां एका भुरग्या खातीर दोगां भुरग्यां खातीर पोस्टच्या खातीर शिकोवच्या खातीर लाखांनी तांच्या ट्युशना खातीर आनी शिकोवच्या खातीर आनी करसूच्या खातीर खंय येतात ग्रेस्काय आपणावंक भायल्या गांवाक येतात आनी भायल्या गांवाक वचून ग्रेस्कायच्या आशेन गेल्ले थंयच उरल्यात मात न्ही थंय तो आनी खंय गेल्यात आनी गांवांत आसल्यांक आज भिकारी केल्यांत देवाचें उतार कितलें सत पळया आनी कोणी गांवांत परगांवांत गोळटा जाल्यार कश्टांनी गोळटा जाल्यार गांवांत आसलो कितें चिंता वो घालपांत आसा हाजे कडेन बरें पिळयां धाकटेरी पिळटात आनी कोण तुमी जाणात ना पाद्री पिळटात घालपांत आसाय गी हांगात एका भयणीन म्हाका मागणी येताल्या भयणीन सांगलें कित्याक एनावंस केल्लें खंय इगर्जेंत ते जाल्यार तिणें वचून 5,000 दिले 5,000 गी म्हळ्यार ड्रावरान घाले गी आनी तिका पळयनासतना ओके तकली सकला घाली गी 5,000 मोल ना ताका बशें 500 रुपया काले म्हणटा 500 न्ही 50,000 दिजे जालो आज भाव भयणीनो कितें वाचलें तुवें ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक सांपडतात
आतां हें काम म्हाका पावना हो सांबाळ म्हाका पावना देखून आनी व्हडलें काम पळया आं ताळण्यांक सांपडतात पासांग पासान शिरकातात पिशा पिश्या आणि लुकसाण हाडतेल्या लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडता कितलें सतांत पयशे सडटाना आमच्यो वडण्यो सडटात आमच्यो आशा सडटात देखून तुका देव सड दिताना आमी करचो त्यागी सड जायची उणोनी सड खंयच्याक दुबळ्या धाकट्यांक देवाच्या कामाक देवाच्या मानाक महिमेक पूण आमचो सांबाळ सडटा आमचो कर्स सडटा वैगिनिंगे पळया आमचें मट्ट सडटा केदाळ 200 रुपयांची मुस्तायकी काणयेच्या बदलाक 2000ची मुस्तायकी काण घेता आमी केदाळ सादें 50 रुपयांचें जेवण जेवच्या बदलाक 200 रुपयांचें जेवण आमी जेवता कित्याक म्हळ्यार ती आशा मनशाक कितलें सत पळया देवाचें उतर आनी कित्याक दुडवासो मोगूस सर्व वायटाचे मोल दुडवासो मोग एपडी दुडवासो मोग उब जालो जाल्यार मागीर सगळो मोग उब जाता बोतलेचो मोग उब जाता चेडवाचो मोग उब जाता चेड्याचो मोग उब जाता मागीर तुमी जाणात पुऱ्या वस्तूंचो मोग उब जाता सुन्याचो मोग उब जाता मन जातीचोय मोग उब जाता गांव भावयचो म्हणलो मोग उब जाता आका मेळाचे ताका मेळाचे म्हणलो मोग उब जाता दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेत ना देवाचेर पातयेनी ग्रेस काय सडटाना दुडू भांगार सडटाना देवाक विसरातात भाव देखून हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमी जाणात हांव मागता कितें मागता संवसारीक ग्रेस काय आणतलें मारेकार केस्ते पिडेस्टिडेंटलें वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें हय मू ना तर मोरनांतलें आयकातात मू तुमी चित दितात मू संवसारीक ग्रेस काय आमकां नेवार नाका आमकां संवसारीक ग्रेस काय संवसारीक ग्रेस काय आमकां नाका वडोल आमी आसले ताचे पयलींची वळ कितें 6वी 7वी 8वी वळ कितें म्हणटा खावंक जेवंक तर खावंक जेवंक नेसोंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशी सय पळया न्ही आमी दादोशी न्ही उपाशी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेक तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी दादोशी आमी नाका वडपण नाका ग्रेस काय नाका वडवी काय नाका हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता हंकार देखून म्हजो म्हणलो हंकार म्हजो म्हणलो दाळबार म्हजें म्हणलें कारबार कितें सुरचें ना म्हजो म्हणलो हंकार म्हजो म्हणलो दाळबार म्हजें म्हणलें कारबार कितें सुरचें ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मात भावार्थाच्या वाटेन ते कितें जालें ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेत देवास्पनात भक्तीपणात मागण्यात पयसन गेल्या आतां लॉकडावन जाला सगळें नॉकडावन जाला कोणी इगर्जेक येनात कोणी मागण्याक येनात हांगा हॉल बरोवन हांगा धरणीर बसतले भुरगीं सकाळ आलतारीर बसतले वय म्हूण लॉकडावनाच्या पयलें वय की न्ही पूण आतां भावार्थांत पयसरल्यांत आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी ताणी शिंदून घेतल्या ग्रेस्त मनशाक न्हीद पडटाय बिझनेस करतल्यांक न्हीद पडटाय आमी वचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वारी 1 जेम्स चॅप्टर 1 आनी वर्स 9 to 11 किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वारी 1 वळ 9 to 11 पर्यंत देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो म्हणून देखून संतोष पावो म्हणटा
कोणी ग्रेस्त मनीस कोणी बिझनेस मनीस दरनीक शेवटल्यार देवाकार गांदिया कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता ग्रेस्त मनीस हलके स्थितीक पावलो म्हणून देखून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. ग्रेस्त जावंक आशा नाका तर ग्रेस्त जावंक आशिल्ल्यार एक दीस तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. सूर्य उदेवन वयर सडतना दग सडटा तवळ तण करपता आणि ताचे फूल जडटा आणि ताची सोबाय बंगोन वेता. तेच भाशेन तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवाटांत बावोन वेता. आपल्या व्यापारांत वहिवाटांत बावोन वेतालो. पयलो स्थान मान महिमा तूं देवाक दी हांवें तुज्या बिझनेसान तूं बिजी आसाय ही गत येतली आयल्या जायत्यांक आनी येतली उरल्यांक. कांय विरान ना सांगूंक. देखून हांवें आनी तुवें ही आशा दवरची नाका. ग्रेस्त जावची आशा तुका म्हाका आमकां नाका. बागार तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक विंसला. आवस्वर 2 जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळ 5 कितें सांगता ऐका. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 5. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ऐका ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां तुका आनी म्हाका आमकां दुर्बळी आसात आमकां भावार्थांत ग्रेस्त जावच्याक आनी आपलो मोग करतेल्यांक बसयल्या त्या राजाची दायज जावंक देवान वेंचून बसयल्या त्या सर्गीच्या राजाची दायज जावन देवान वेंचून काडल्यान न्ही. पत्त्यान वाच ती वळ कानांत रिगोनी. म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यानो ऐका ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां भावार्थांत ग्रेस्त आमी खंयच्यान ग्रेस्त जेजू ते आमी भावार्थांत ग्रेस्त मोगान ग्रेस्त जन्मांत ग्रेस्त कुरपेंत ग्रेस्त दैवीक उजवाडांत ग्रेस्त दैवीक शक्तीन ग्रेस्त शांती समाधानांत आमी ग्रेस्त. ही ग्रेस्त काय पयशा वरवीं जोडूंक जायना भावा भयणी. तुका आसली शांती समाधान कोणाय की तांच्या पयशांनी जोडूंक खंडी जायना. जोडल्यार एका घडये खातीर पयशे आसतात मग संवसार भोंवतात आनी भोंवताना इल्ली शांती समाधान परतून आयले परतून गेली. पूण तुजी आनी म्हजी आमची शांती सोम्या सोवें जियेतेल्या देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सोम्या सोवें जियेतेल्या देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. हांवें सांगलां न्ही 27 वर्सां म्हजी शांती हांवें होगडावंक ना समाधान हांवें होगडावंक ना धैर्य हांवें सांडूंक ना म्हजो भावार्थ हांवें सांडूंक ना. तितून पर्यां सोम्याच्या एकवटान घट्ट निट्ट फिट्ट आनी म्हजो संतोष कोणा वरवीं काडूंक जावचो ना. म्हजी शांती समाधान कोणा वरवीं होगडावंक जावची ना. कित्याक म्हजी आस्त म्हजी ग्रेस्त तो न्ही हो संवसार न्ही दुडू भांगार न्ही तुजें नांव या पदवी अधिकार न्ही संस्थो या धर्म या इश्टाघात तितून पर्यां. आनी ताका तुमी तुमचो इश्ट करून घेतल्यार आमी म्हणटा न्ही जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो वायटांत हांव निवारता. पळया न्ही ताका तुमचो इश्ट करून घेया. ताका तुमची आस्त करून घेया. ताका तुमची ग्रेस्त करून घेया न्ही दुडवाक. देखून तो पाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक कितें म्हणटा देवाचें उतार. पूण दिर्वीं पुंजया सरगार थंय कलम मांडना कीड कायना आनी सोर कान्ना घाल नागयना. कित्याक जैन तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. आमची काळीज जावंक ती तुजें मन खंयसर आसा तुजी काळीज खंयसर आसा तुजी चिंतना खंयसर आसात तुजी बोगणां खंयसर आसात. ह्या घडये तुमकांच विचारा कितें चिंतून आसात कितें बगून आसात कितें तुमी आशेवन आसात. दावीद रायक तितली आस्त बदीक आसली वय मू ताका काय उणें आसलें रावळ्यारान तो आसलो वय मू. पूण तो कितें म्हणटा किर्तन 27 वळ 4 हांव आशेतां रावूंक सोम्या
तुझ्या गोपाक हांव अत्रेकता आयकोंक धनिया तुझ्या उतरांक ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजांक ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर म्हज्या कीर्तन 27 बोल 4 साम 27 वर्स 4 सर्वेस्परा लागीं सरस्परा लागीं हांव एकच हांव मागता एकच मागता तेंच हांव तेंच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत पोळ्यांनी एका दिसाक न्ही हप्त्यांत एक दीस शुक्रार या सोनवार मात्र न्ही काही वर्सांत येपोटी न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत आनी ताच्या नियाळ मंदिरांत करूंक. नियाळ करूंक देखून वडोल आमी गायलें येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धनिया येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धनिया तुका पळोवंका शेतां तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आसरो घेता तुका पळोवंका शेतां तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आसरो पळय आतां संवसारी आस्त बोधीक ग्रेस्काय दुडू भंगार सगळें आसलें खावंक जेवंक पक्वान ना मात्र न्ही एक पतीन्यो उपपतीन्यो न्ही साबार पतीन्यो ना दादूस काय तांतू ताका ना दादूस काय ताका आसा दादूस काय खंयच्यांत सौम्यात सरस्वतीच्या मंदिरांत कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना बाबा ओ संतोष खंय सरी मेळान कीर्तन 84 वळदा साबार पट्टी हांवें सांगलां कीर्तन 84 वळदा म्हळ्यार साम 84 वर्स 10 कितें म्हणटा तुज्या आंगणांत काडसो एक दीस तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस सोम्या सोम्या काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो सोम्या सवे काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास व्हरतो दी सोम्या सवे रावलो दीस जिनियेन म्हज्या मोला देख दे सोम्या सवे काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास व्हरतो दी सोम्या सवे रावलो दीस जिनियेन म्हज्या मोला देख दे जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक न्ही जेच्या पांयां बसले मरी शांती समाधान तासा गिना पूण कुसना डणा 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 करतले मारता सैर बरें जाला गिना आं तुमी आसतात मारता पुराय सगळीं मारता हांगाली पूण जेच्या पांयां बसले मरी शांती समाधान आसा जेजूक आयकोन आसा जेजूक पळोवन आसा जेजूक बघून आसा ती शांती मेळची ना संवसारांत मेळची ना खंयसरी मेळची ना देखून सांगता मेळचो ना मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता मोग तो खंयसरी मेळचो ना मेळचो ना मेळचो ना खंयसरी मेळची ना जेजून दिवची शांती तुका कोणी दिवची ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो राजा म्हजो तुमी धनी म्हणा सोमी म्हणा राजा म्हणा भांगारा म्हणा पुता म्हणा न्ही म्हणजे जमोगांत तुमी बरा प्रेज द लॉर्ड देखून आतां हें तुवें पळयत जाल्यार पळया मुखली वळ सांगता कितें सांगता दोळो कुडीसो दिवो दोळे सांबाळ सकट दोळ्यांत आसा सकडाकी कारण कोण दाखोवचें कोणे संवसार दाखोवचें कोणे आस्त दाखोवची कोणे दुडू दाखोवचो कोणे देखून कितें म्हणलां दोळो
दोळो कुडीसो दिवो. कुडीसो दिवो. आता दिवो म्हळ्यार कितें कळटा तुमकां? उजवाड म्हळ्यार कितें कळटा? न्ही उजवाडनांतल्यार आमी काळोखांत. तुजो दोळो तुज्या कुडीक सगळ्या कुडीक उजवाड जायचे भाव भयणी. वासा वास आता. तुझे दोळे सारखे आसत जाल्यार सगळे तुजे कुडीन उजवाड आसतलो. पळया न्ही देखून आमच्या दोळ्यांनी आज आमकां वायट जाता. आमी कितें पळयता पयलीं आमच्या कालच कोण हिंग म्हळें पयलीं हें पळय आसलें गी आमच्या मालगड्यांक टेन्शन आसलें गी तांकां पिडा चिडा आसली गी काल हांव इल्लें गैरें गैरें दिसता म्हणून दोळ्याच्या डाक्टरा सशीं गेलो. तो दोळो हांवें न्ही गी आब्रामाक वॉकल आसलें गी. चिंतूंक पडलो हांव. वॉकल आसली सारा वय मू वॉकल आसलें. दाविदाक हे बुता खाणाडे म्हणी पळया पळया चिंतून पळया त्या काळार वॉकलां कन्नाडी नातले आज गरजेचे वय मग कित्याक कोणे पाड केल्यात? पिळी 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 कण पळोवन तिळ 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 पळोवन व्हडलो व्हडलो दोळे कण पळोवन राग राग कण पळोवन मस्त रान पळोवन हय मग नवारसा म्हण आसा भरतनाट्यमांत तांचो समा आसा. नवारसा म्हणटा मस्त दोळ्यांचेर कळटा. संतोष गी राग गी बिबस्सा गी मोसोर गी आसा मस्त दोळ्यांचेर वंदून आसा भाव भयणीनो. देखीन हांवें सांगना दोळ्यांनी देखलां तें कानांनी आयकून मोगाचो अनुभव जेजू खातीर दोळ्यांनी देखलां तें कानांनी आयकून मोगाचो अनुभव गाव जेजू खातीर. आज पळया न्ही गे किर्तन 34 वर्स 5 कितें म्हणटा साम 34 वर्स 5 ताचेर नदर लाया. ताचेर तुजी नदर ताचेर आसूं दी न्ही संवसाराचेर तुजी दिश्ट जेजूचेर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले. त्या जाळा तुमचे मुखामळ परसळटलें खंय. या काल जाल्यार रितेरेंत बंबयत 4 जाणां आयिल्लीं. तो भाव विक्टर ताका व्हडलें हें शॉप आसा ऑप्टिकल शॉप आनी फॅक्टरी आसा दोळ्यांची कितें वॉकलां करचें वॉकलां फ्रेमां करची फॅक्टरी आसा. तो म्हणाले फादर म्हज्या त्या हातूं शॉपाक एक देवाचे उतार जाय म्हणालो. गॉड इज ग्रेट म्हण घाला ताणें. मागीर देवाचे उतार म्हाका जाय जे समालक ते जालें तक्षण विचारलें जेजू खंयचें उतार सारकें म्हणून. मागीर येंत उतार आयलें म्हाका तुमची नदर कोणाचेर दवरा वॉकलांचेर न्ही वॉकलांचेर न्ही कोणाचेर तुजी म्हजी आमची दिश्ट जेजूचेर घाल्यार. हांवें सांगलें हें उतार बरें येतलें पयलें तें वाचून दित. आनी आमचे दोळे पाड जातात कित्याक आमची दिश्ट संवसाराचेर दवरलेल्या वरवीं. जोहांचें पयलें पत्र 2:15-17 सांगता दोळ्यांची पोस्टलावणी आयका. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. जोहांच्या पयल्या पत्रांत 2:15-17 ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता कोण तो संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसाराचो मोग कसो उपजाता पळयल्यार मात वय मू वय की न्ही. कोणाचो खंयच्याचो कित्याचोय मोग कसो उपजाता पळयल्यार मात न्ही गे. आतां भांगाराचो मोग भांगार पळयल्यार मात उपजाता की ना. चेडवाचो मोग चेडवाक चेड्याचो मोग चेड्याक मागीर लायन मारची म्हळ्यार कळलें. दोळे मिणकूंचे म्हळ्यार कळलें. ह्या दोळे मारचे म्हळ्यार कळलें. सुरू जाता सगळें. अब्बा केन्ना कळो ना गे. आतां कळ्ळें तुमकां. आमी पटवून पडिल्ले आमी अब्बा आमी पासान शिरकाल्ले दोळ्यां वरवीं. देखून सो थोडे आसात वैगिनीक पळया आसतना जाल्यार तुमी सीदा पळया थोडे दोळ्यांक ते पळयनात. थोडे उलयतात म्हजे कडेन उलयतात फादर तुमी कशे आसात. हांव हांगा आसा मुखार तो पळयता ती जेवल्यात गे. तें सांगचें न्ही हांवें. खुद्द तुज्या दोळ्यांचेर नियंत्रण. खुद्द तुज्या दोळ्यांच्या दिश्टीचेर नियंत्रण सेल्फ कंट्रोल म्हणटा. पवित्र आत्म्याचें एक वर्तें फळ जावन आसा तें सेल्फ कंट्रोल सेल्फ स्वदमन स्वनियंत्रण.
देखून तो दोळो तुज्या कुडीचो उजवाड तुझे दोळे सारखे आसत तुझे जाल्यार दोळे सारखे आसा जाल्यार सगळे तुझे कुडीन उजवाड आसतलो. उरलें सक्कळ सारकें आसता. देखून हांवें तुमकां सांगलें गोत्ता न्ही हें कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायले काजार जाल्यार तांचे काजार बरें संतोश बरीत खंय. कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या कित्याक दादले पळयतात कोणाक आपल्या दोळ्यांनी दादल्यांनी पळोवचें कोणाक आनी बायलांनी आपल्या जिबेन उलोवचें कितें. दोळ्यांनी दादल्यांनी कितें सांबाळीचें सांगा न्ही भिये नाका. दोळे सांबाळीचे आनी तुमी बायलांनी कितें सांबाळीचे जीब सांबाळीची. तर सगळे समान जाता. आतां बस बाय. पूण तुझे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुझे कुडीन काळोख पडतलो. हें सारकें भावा भयणी. आमच्या दोळ्यांची दिश्ट वायट जाल्यार सगळें पाड जाता. मुसरी दिश्ट रागिश्ट दिश्ट ओडणी दिश्ट आशेची दिश्ट. देखून आमचे दोळे आमी सांबाळीचे. खंयचे की एकंतरान केला न्ही मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड वेस्ता ओट मनशा तूं जागो तुझा रसनार मेळूंक आयला मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड विस्तारला ओट मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळूंक पृथ्वेची सोबाय पळय अंतराळार उबार दोळे चिलारां गासतात पळय वाकांत सूर्य पृथ्वेची सोबाय पळय अंतराळार उबार दोळे दर्याची लारां गासतात पळय वाकांत सुकन्या. देखून आसता न्हू आमच्या दोळ्यांची दिश्ट ताचेर आसूं दी सरस्पुराचेर आसता आमची दिश्ट आसून ताच्या रचनेचेर. देखून साबार जाणांक कळीत ना ह्या परिसरांत खंय आसल्यार हांव कित्याक अशें असलो परिसर हांव तुमकां तयार करता. रचना पळोवन रचनेची सोबाय पळोवन फुलां झाडां पळोवन फळां पळोवन देवाची कृत्यां पळोवन आमी आमच्या दोळ्यांनी ताका वर्णे जाय. किर्तन 40:6 कितें म्हणटा वळू 8 Psalm 46:8 येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया पळया. आज आमकां सर्वेस्पराची कृत्यां पळोवंक वेळ ना. मनशांची कृत्यां पळोवंक आमकां वेळ आसा. हा सर्वेस्पराची कृत्यां पळोवन आमचें पुरो आर्टिफिशियल जालां भाव भयणीनो. कृतक जालां. रियल नाका आमकां. रियल दर्यो रियल न्हंयो बांयो व्हाळां आमकां नाकात. आमी आर्टिफिशियल फावंटेन पळोवंक येता आर्टिफिशियल पुराय आनी कितें पळोवंक येता. आज आमच्या दोळ्यांनी सर्वेस्पराची कृत्यां पळया आनी पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मितां पळया. कितले जाण हांगा आयिल्ले आनी हर एकले आमचे कितले बरें आसा फादर शांत आसा फादर सोबीत आसा फादर सगळें आर्टिफिशियल न्ही. पयलीं चरित्र मंदिरान तुमी पळयलां खाली उबारलेली बिल्डिंगां मात न्ही सगळो परिसर गार्डन कितें फुलां कितें मंजती कितें माश्टल्यो कितें सुकणीं कितें आनी सर नमनेचे मंजती कितें. आनी तुमी पळयतालो बसान येतालो लोक भुरग्यांक हाडून येताले पिकनिकाच्या कित्याक देवाचीं कृत्यां पळोवंक महिमा पळोवंक. देखून हांवें तुमकां सांगलां संबंद देवा कडेन संबंद पेल्या कडेन संबंद रचने कडेन नासल्या शिवाय आमचो संबंद सारको ना. त्या मात्र आमी शांती समाधानांत आसा. हांवें तुमकां सांगलें व्हड आसा की खंय एका न्हंयच्या तडे खंय एका वालच्या उदका देगेर एक ल्हानशें गुडसूल बांदून नित्या शांती म्हूण नांव दिवन थंय रावूंक कुशी व्हरता म्हणून. खंयली शांती नित्या शांती. पळय आमचो भाव नित्यानंद ताका नित्य आनंद म्हाका नित्य मेळ्ळ्या. तुका नित्य शांती आसा बा ना सॉरी नित्य न्ही सदा शांती. म्हळ्यार अर्थ कितें भाव ते आमचेर वंदून आसा तुज्या दोळ्यांचेर वंदून आसा. जेन्ना तुजे दोळे ह्या प्रमाणे देवाची महिमा देखतात कितें जाता सगळें तुजी कुडूस. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडीन काळोख पडटलो काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो
उजवाडस काळोख जायत जाल्यार काळोखूच कितलो भिरांकूळ आज जाय आमी भितरलो उजवाड ओगडायला आमी काळोखांत आसा भितर भिरांत कावजिनी आकांत आमी भितर काळोखांत आसा ना समजून जाणू आहे गिन्यान आमी भितर काळोखांत आसा एको तरेची निरासपण एकसरपण भितर काळून देखून हांगा इनर येयलिंगा वेळा पुरा भायर येता कोणी कोरोना जाल्यार वस्ते रे एपडी कण पळया हांगा कुडीची दाजोसकाय म्हळ्यार कुडीची सुडसुडाय मात न्ही जिवाची भलायकी मात न्ही आत्मीक भलायकी संपून तरेन तिनूय जोडटात तुमी 5 दिसांनी सुडसुडीत जातात हाळू जातात नाजाल्यार आमी ओगडायता भितर भितर काळोख भायर पुरा सोबीत सोबीत सुनो काडलेल्या समाध्या बरी भितर काळोख भितर भितर भिरांत भिरांत भितर कावची भितर ऑल पुरा पोकळ पोकळ ना धैर्य देखून कित्याक ह्या दोळ्यांनी आमकां भितर जिवीत हाडच्या बदलाक मरण हाडलां देखून जेजू म्हणटा न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 5:14 मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 5:14 तुमी जायचे उजवाड ऐका तुम्ही संसाराचो उजवाड तुमी संसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते दोंगराच्या शहर तळवेर बांदलां ते शहर लिपोन लिपोवन उराना कोणी मनीस देखून कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना कळशे पोंदा दवरिना देखून आमचो दिवो दैवीक उजवाड आमच्या भितर कळशे पोंदा दवरलेल्या दिव्या बरी जावन नजो बदलाक बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड दिवच्या खातीर खंय दवरलेलो आसा जे दिवटोनेर दवरलेलो देखून तुझे दोळे तुजे भितर उजवाड हाडटात उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला Alleluia, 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 गीत गावया देखून दोळ्या मुखांतर भितरलो उजवाड आनी दोळ्यांनी तुजे देवाचे उतार जिविताचे उतार वाचचे तांतू असलो उजवाड आमी आपणायचे जितले देवाचे उतार तुमी वाचतात नियाळ करतात जितले उतार तुमी दिताना ते दोळे ते दवरून आयकातात उजवाड भितर येता कित्याक देवाच्या उतरांत कितें आसा देवाच्या उतरांत कितें आसा उजवाड आसा पूण वडोले सांगलें कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचवर 4 आनी वळ 4 सांगता ह्या संवसाराचे अधिपती तुमचे दोळे कुर्डे केल्यात कित्याक सुवाते वरवीं हे क्रिस्ताच्या महिमेचो उजवाड तुमी जोडिनाय म्हणून म्हणटा देवाचे उतार 2 Corinthians chapter 4:4 सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मती कुरड्यो केल्या देखून हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसच्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळांत सुवार्तेंत आसा परजळ सुवार्तेंत आसा उजवाड Otarto je somia diwo moja meta pakas pankon moja desportia जीवन वैगिनी कीर्तन 119 वळ 105 कितें म्हणटा Psalm 119 verse 5 Psalm 119 verse 105 देवाच्या उतरांत उजवाड आसा ऐका देखून दोळ्यांनी ते पळयतना दोळ्यांनी ते वाचतना मात्र न्ही आयकोन ते तुमी भितर ते सत म्हूण तूं मानून घेतना कितें जाता तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो जाता आनी उजवाड म्हज्या वाटेचो आनी उजवाड भितर तुज्या कुडींत देखून तुजे दोळेत काळोख जाते जाल्यार सगळी तुजी कुडूच काळोखांत आसा आनी मानी वाचती वळ तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार तुजे भितर आसा जाल्लो तो उजवाडत काळोख जायत जाल्यार काळोखच कितलो भिरांकूळ न्ही तुजे जिवीत भिरांकूळ अरे एक घडी भिरांकूळ कितें जाता तें भिरांकूळ तुका अरे चिंता भिरांकूळ कोणाचें उलोवणी भिरांकूळ खंय वेच म्हळ्यार भिरांकूळ कित्याक तुजे भितर आसा काळोख देखून तो हांगा तुमकां उजवाड जोडचे खातीर हांगा हाडलां देवान आनी जालें न्ही निमाणी वळ जाली देखून हे सकट कित्याक येता दोळ्या वरवीं आनी दोळे कितें तुका खंय व्हरता ताच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें उपदेशका वचून 5 आनी वळ 9-19 पर्यंत ऐका हाका कारण दोळ्यान मुखांत्र तुजी आशा दुडवाचेर ऐका दुडू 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 दुडू
आज दडू निंगी कन्नडान म्हणटा निंगी हाना नोडिदरे हेना कोडा हेना पळ्या पळ्या तितून येता जाल्यार आमी जन हेना बाय बिडटा जन एकल्या वयर आनीकलो पडटा ಒಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬರು ಬೀಳುತ್ತಾರೆ वासता दुडू असो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यारी तृप्त जायना ना खंडित ना जे उरलें जाल्यार रिपोर्ट भरतना रावयतात पूण दुडू मात्र मेळ्ळो इतलो पावना न्ही गी रावयल्ले आसात गो याव याव म्हणलें कोणी आत गी पुरो पुरो म्हणलें आसात गी दी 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 मागीर जाता आमी दी दी आं मुखार ग्रेस्त काय असो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना पळया न्ही गे परतून हांवें तुमकां उडासा काडचें ग्रेस्त काय मोग करतात तुमकां आदाय ना हेय व्यर्थ हें व्यर्थ जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्याची संख्याय वाडटा वय की न्ही तुजे कडेन आसल्यार मात्र सोर तुज्या फाटल्यान तुजे कडेन कांय नासल्यार कोण तुका न्ही गे तेलुगू भाशेंत एक हें आसा बेल्ला म्हूण नाकडे इगल वालताय म्हणटात तेलुगू भाशेंत खंय गोड आसा थंयसर मात्र तुजे कडेन पयशे आसा जाल्यार मात तुजे इश्ट वय मू तुजे कडेन पयशे खाली जावन दित पळया न्ही देवाचें तें कितलें सत आं ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय वय पयशे दोळ्यांक दादोस काय दिता वय तिचे वरवीं तिच्या धन्याक कितें फायदो पूण फायदो ना आं वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगाद न्हिदता न्ही गे हांवें सांगलें गांवचो दुडू जरीचे उदक दिसपरतें कुलीच्या कामाक येता सकाळीं वता सांजेर ताका जाय जाल्लें गोडटा आनी इल्लें बायलेक आनी भुरग्यांक तशें करिनाकात जोडुल्लें पुराय हाडा सांगाता मेळून पोट भरून सांगाता बसून जेवा आं पूण पाद्राबान सांगलां जोडा इल्लें मोडा आनी इल्लें उपरांत उरलें हाडा म्हणून आं पूण ग्रेस्ताची दादोसकाय क्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना दिना न्हीद पडना ग्रेस्तांक ग्रेस्त म्हणजे न्हीद पडना कोणी येलें गी सोरलें गी काडलें गी वेलें पुराय आं सूर्यापंदा हांवें देखलां तें एक वायट हें व्हड वायट हें व्हड वायट व्हडलें वायट कितें सूर्यापंदा आयका पुंजोवन दवरलेली ग्रेस्त काय आं कितें ती तिच्या धन्याच्या दुखीक कारण जाता पळया न्ही गी तुजी ग्रेस काय तुज्या दुखा कारण जाता देखून ओडोल तो दाखलो हांवें दिलो व्हडल्या आस्पत्रेचो मालक तो ग्रेस काय ताका आशिल्ली पूण कितली ग्रेस काय आसुनी दिल्लो दुडू फाटीं दिवना म्हणून ताणें जीवघात केलो ताकाच ताणें शूट केलो दुबय एकलो अंदा केरळांत तुक्योदागी कितल्या करोडांचे पॅलेस ताणें रावळेर ताणें बांदिल्लें आनी ताचें बिजनेस 11,000 करोडांचें बिजनेस आसलें थंय दुबयंत पूण ताच्या पार्टनरान ताका कितें अन्याय केलो म्हणून कितल्या 14 माळी येता तो सकला उडलो जीवघात केलो क्रिस्तांव भाव एकलो तितलें आसूं न्ही 11,000 करोडांची फॅक्टरी आसा ताका रिफायनरी जाल्यार रे ताच्या पार्टनरान ताका मोस केलो म्हणून 14 माळी येता उडोवन ताणें जीवघात केलो हांगा कितें बरयलां कितें वाचलें सूर्यापंदा हांवें देखलां तें एक व्हड वायट हें पुंजोवन दवरलेली ग्रेस्त काय तिच्या धन्याच्या दुखीक कारण जाता पळया न्ही गी देखून आमची ग्रेस कांयच आमच्या दुखीक कारण जाता आमचे कडेन ना जाल्यार सोर आसात गी इसारतले आसात गी रीण मागून येतले आसात गी असल्या मात्र रीण न्ही गी आनी रीण दिल्या उपरांत तो जाता धनी तूं जाताय हां वय वय रीण दितलो जाता रीण घेतलो जाता धनी दितलो जाता गुलाम मागीर वचून ताच्या मुखार रीण फाटीन दी तो फाटीन दिवच्या आपल्या फाटीक दिता जीव जाय गी पयशे जाय गी म्हणटा तुका जीव जाय गी तितलें म्हळ्यार पुरो रीण दिलो मागीर रीण इसारूंक येताय आतां ही आयडिया दिली म्हूण सांगा नाकात हांवें आयडिया दिवना तुमकां ही हकिकत ही जावचें आं आं खंयच्या एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायत जाल्यार एक पीड आयल्या पुरो दुडू गेलो एक मारेकार पीड आयल्या पुरो तुजी आस्त बदीक दुडू पुरो इकीचें पडटा एक केस जाल्यार पुरो त्या आस्ती खातीर त्या लॉयरा फाटल्यान त्या कोर्टा फाटल्यान तुवें पुरो एक तिकीचें पडत पळया न्ही गी कितें वाचलें तें खंयच्या एका विघ्नाक लागून एका विघ्नाक लागून एक विघ्न तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एक विघ्न आयल्यार पुरो तो ती होगडायत जाल्यार आमची आस्त बदीक ग्रेस्त सगळें होगडेता मागीर घर न्ही आस्त बदीक मात न्ही बायलेक भुरग्यांक आडव दवरतात
दवरूं नये महाभारतांत आडो दवरूं नये कोणाक तुमी जाणात कित्या खातीर आडो दवरलो एक खाली एक घडीत मात तशें आमच्यांनी कितल्या जाणांक पोरेकली बहीण म्हाका मेळूंक आयली ती म्हणाली ताका आशात ताची एंत खंय जुगार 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 म्हणून निमान आसलें पुराय आडो दोन जुगारी खेळून मागीर तांदून गेलो देवाचें उतार कितलें सत पळया पूण आमकां मेळटाना तिके वेळ जालो न्ही गे हाच्या पयलें जायतें घडोवन जालां न्ही गे आतां तें सुरसुरे पयलें मेळिल्लें तर पयलें कळिल्लें तर हें सकळ उरतें न्ही गे घरदार उरतें बायल भुरगीं उरतीं घोव उरतो न्ही गे कश्टांनी जोडलें उरतें म्हूण आतां बगता न्ही गे पूण ही सत राय भावा भयणीनो मुखार आयक ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातान कांयच आसचें ना जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो खाली सतानी आयिल्लो हांव कालीस पाटी खाली सतानी आयिल्लो हांव कालीस पाटी कांय ना दिवंक विणगो ताच्या आवयच्या कुसव्यातून आयिल्लो विणगो तो वेतलो आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक सोंसना कांयच ना आमचेच म्हणलें खायना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र तितलेंच हें एक व्हड वायट जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो तर वाऱ्या पासत वावून ताका कितें फायदो न्ही वाऱ्या पासत वावरचें म्हळ्यार कितें वारें आत्तां आसलें आतां आसाय माया वय मू वय की न्ही तर वाऱ्या पासत वावरून कितें फायदो तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत खंतींत दुखांत पिडेंत आनी बेजारायेंत सारतलो आज हें जालां तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत पयशां वरवीं पयशांच्या आशे वरवीं बदलाक देव भक्ता आसून देवाचो मोग आसून कार्यानीचा देवा वळखल्यार आनी ताणें शिकयल्यार आमचो दीस पडतो की आज आमकां दी म्हणून आमी देवा लागीं मागल्यार कितें गावचें कितें जेवचें म्हणल्यार हुस्को आसा गे कितें पियोवचें कितें न्हेसचें म्हणल्यार हुस्को आसा गे मातेवाचो वंजल 5:15 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 जेजूस म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को नाका लेखा व्हरतो हुस्को त्या विशयान नाका देखून हांगा तो कितें करतालो ताजे उरलेले दीस अंधकारांत खंतींत दुखांत पिडेंत आनी बेजारांत करचितालो कित्याक आमकां ही सगळी आसल्यार लेखा व्हरता हुस्को आसल्यार एंत जाता मुखार देखून हांवें बरें म्हूण वळखून घेतलां तें हें देवान मनशाक दिल्ल्या आतां पळया देवाचे उतर कशें आमकां वाट दाखयता पळया देवान आमकां दिल्ल्या 2 दिसाच्या जिवितांत कितल्या दिसांचें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें आमी म्हणटा न्ही ये जीवन है मिट्टी का पुतला ये जीवन है मिट्टी का पुतला धक्का लगा तो टूट जाए भजन कर भाई ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन देवाचे उतार सांगता 2 दिसांच्या ह्या जिविताक 2 दिसाच्या जिवितांत जेवन पियेवन आनी सुर्यापोंदा आपणे केल्ल्या वावराचे फळ बघून संतोष भरीत जावचें ताका हिताचें पळया न्ही गे तुज्या वावराचो फळ तुका तितलेंच पुरो खावंक जेवंक न्हेसोवपाक देवान दिलां एक ल्हानशें बिडार दिलां समाधान दिलां तितलें तें चड तुका संतोशाचें कित्याक हे ताचो वांटो वो तुजो वावर इतलेंच कितली मांद्री तितले पांय सोड म्हणटात वय मू वय की न्ही तुजे कडेन तुवें गोलचे काडले 500 रुपये करचें 5000 जाल्यार ताका अर्थ आसा तूं गोलताय 500 रुपये करचें 5000 अर्थ आसा अर्थ वो हांगा जितली मांद्री तितले पांय सोड म्हळ्यार अर्थ वो तें जाल्यार तुजें जाता जिवीत संतोशाचें ज्या मनशाक देवान ग्रेस्तकाय आनी संपत्ती दिल्या आनी तांचे वरवीं संतोष भोगूंक सामर्थ्य दिल्या आनी जो मनीस आपल्या वांट्याचो स्विकार करून आपल्या वावराच्या फळा वरवीं संतोष भोगता ताका देवाचेंच एक देणें मेळ्ळां कीर्तन 120:7 तिसरी वळ कितें म्हणटा कीर्तन 120:7 तिसरी वळ
सकाळी पुढे दुसरी वळ दुसरी वळ सकाळी फुडें तुम्ही सकाळी उठशात, पुढे तुम्ही उठशात वेळ करून तुम्ही वेळ न्हिदूंक करून बसशात, तुम्ही न्हिदूंक बसशात घाम पिळून गाम पिळून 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 दिसपडतो ग्रास दिसपडतो जोडशात, ग्रास तुम्ही जोडशात तरी सगळे व्यर्थ. व्यर्थ काही सगळे व्यर्थ कित्याक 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 आपल्या आपल्या इश्टांक इश्टांक आपल्या भुरग्यांक आपणाक वळखाल्ल्यांक ताज्या भुरग्यांक सर्वेस्पोर निदेन तेन दिता. हांवें एक बरो व्हिडिओ पळयलो म्हातारें सुकणें ताका उबोंक जायना कांय करूं ल्हान ल्हान सुकणीं एकले न्ही ल्हान ल्हान सुकणीं हाडटात किडी हाडटात आनी ह्या म्हाताऱ्या सुकण्याक खावयतात. सुकण्या तें पळोवन हांव विजमीत पावलो. ह्या म्हाताऱ्या सुकण्याक उबो जायना थंय बसून आसा पूण दुसरी सुकणी हाडन किडी गी आनी कालंगी बळमिडाते गी हें पूर हाडन वेज नॉन वेज पुराय मेळना का बुसल्या कडेन वावर केलाय काम केलाय उबोन गेलाय सोदून गेलाय कोण हाडलें कोणी हाडून दिलें. मनीस स्वार्थी देखून एकामेकाच्या गरजांत पावना पूण देवान रचले रस ना तशें न्ही भाव भयणी तेका पळया न्ही गी देवाचें उतर कशें आमकां एक जिविताचे वाटो उक्त्यो करता निमाणी वळ आपलें जिवीत 2 दिसांचे म्हूण तो चिंता करचो ना. ते जाल्यार आमी फाल्यांची चिंतिना सकाळीं आमी उलोवन आसल्या म्हाका काल कितें जेवल्यार म्हाका उडास ना म्हाका उडास दवरची गरज ना आनी फाल्यां कितें जेवंक आसा म्हणली खंती ना आज न्ही गी वेळार बाबा स्टॅनीन आनी भयणीन डोटेन बरें करून दवरला न्ही गी आनी सदां तें दवरतात म्हणलो बरो असो बावडटा आसता फाल्यांची चिंता आसा काल कितें जेवल्या म्हणलें उडास दवरची गरज आसा देखून आज त्या भाशेन देखून तें कंतार केल्लें न्ही गी 1 डे एट अ टायम म्हणून इंग्लिशांत आयची कंत आजीक पुरो आनी फाल्यांची कंत फाल्याक देखून आज भाव भयण देवाचेर भावार्थ बरोस पातीन विश्वास दवरून जियेतेल्यांक देव सरकता सांबाळता मात न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या हर एका गरजांत तो आमकां पावता देखून देवाचे उतार कोण वो भावार्थ वो बरोसो ही पतीन वो विश्वास आनी तीर जावन दी घट जावन दी मात न्ही देवाची भुरगीं देखून देव आमचो मोग करता देखून आमी ताजो मोग करता देखून सदां तुमी पयलें सर्गीच्या राज आनी ताजी नीत सर वस्तू तो तुका म्हाका आमकां दितलो म्हणलो भावार्थ दवरून आमी जेवया हिस्स करपा देव तुका म्हाका आमकां देवाचे उतार सत म्हणटल्या सर्वांक दिव दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो बोला देख कर बापा वावर आमचो म्हज्या भावांनो आनी भयण्यांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापाक सर्गींची खरी ग्रेस काय तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां दाखोवन दिलें तीच ग्रेस काय आपणावंक सदांच तुजो मोग करूंक तुजे उतार पळोवंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेस भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र
असो सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ऊन सर्वे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय ऊन सर्वे तुका जय जय ऊन सर्वे तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्वेश्चन कश्मरान सोसूंक वेचार दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पातकाच्या बक्षान मेळच्या तुमच्या पसत समेस्त मनशां पसत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडता सुगोट परगतुया Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जीवच्या मोरनासो आनी ताच्या पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंवडी सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्रके प्रिथमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेक म्हणजे देव परजेक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमी सोडवंदार वळख काडल्या बावडत्या सवय आमचो बावड गट गतीर कर त्यास उजवाडान आमी सला शंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तुका क्लूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाची मे संगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदानानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या समया सोडवंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां दी सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेस्कायच्या आशेंतले तशेंच सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिडेंतली सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय आनी तशेंच लानवीकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजें उदार काकोल सर पातकांतली तूं सुटें सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवय आसूं तुमची सोय आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेन क्यास ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन Muso Jesu, kitlo boro. Muso Jesu, ishto koro. Muso Jesu, kitlo boro. Muso Jesu.
कळे लागता म्हाका कुरबाताची रक्ता म्हाका हरे कळे लागता म्हाका कुरबाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. प्रार्थुया. मोगळ्या बापा तुझें उथार दिता आमकां जिवीत धैर्य आनी बळ मात निसर्गीची ग्रेस काय जोड दिता शांती समाधान रुपार मोगा मायपासा रुपार जाणवा रुपार सत्य रुपार आत्म्या रुपार मात्रणी तुझ्या उतरांत आसा तो उजवाड दैवीक उजवाड आमी जोडून त्या उजवाडाक साक जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे आमी सेवकीच्या उंड्याचेर उंड्या दान दिल्ल्या दानीचेर तशें आमी करूंकच्या वावराचेर हांगा येवन जेजूक वळखून भावार्थांत जियोच्या सर भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडकाय